मोगाच्या भुरग्यांनो, आमचे पवित्र सभेंत जायते सांत आसात, पूण आमच्या गोंयांत फकत एकूच सांत आसा, तो म्हणल्यार आमच्या मोगाचो सांत जोसेफ वाझ. ताची आमी परब 16 जानेवारी समारंभता. ताचो जल्म 21 एप्रील 1651 वर्सा जालो. ताचो बापूय क्रिस्टोफर वाझ आनी आवय मारिया दे मिरांडा. तो आपल्या बापायच्या घरांत वाडलो, देवाच्या मोगान तशेंच पेल्याच्या मोगान. पूण तेजे आवयचें घर बेनावलें आसलें आनी थंयच तो जल्मांत आयलो. जेन्ना तो जल्मलो तेन्ना तेज्या बापायन मोडबार एक नोकेत पळयलें आनी म्हणलें, एक दीस हो व्हड जातलो. आनी ताची आवय ताका मोगान म्हणटाली, म्हजो नातुल्लो. सांत जोसेफ वाझ धाकटो आसतना सावन मागणें करी आनी सदांच तो मिसान वांटो घेतालो. आनी म्हणलोलें आसा, जेन्ना तो धाकटो आसतना जोलांतल्यान भायर सरून ते पोणसार झाडा वयल्यान देवून तो हे इगोरचेन येवन मागणें करतालो. भुरग्यांनो, तो मागणें करूंक येताना हे दार दामलेलें आसतना तें आपशींच ताका उदकें जातालें आनी तो भितर वचून ब्लेसड सॅक्रामेंटा बरें एक मागणें करतालो. तो मेल्ल्या खातीर बी मागणें करतालो. शिमत्रीन वचून तो केन्नाच भियेनासलो. शिमत्रीन वचून ताणें मेल्ल्या खातीर सदांच मागणें करतालो. आनी जेन्ना तो इस्कॉलाक सावन वयतालो येतालो तेन्नाय बी रोजराचें कोण तो आपल्या हातान दवरतालो आनी तेच तो म्हणटालो. जोसेफ वाझ वाडटा वाडटा देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग ताच्या काळजान वाडलो. आनी जेन्ना तो इस्कॉलाक वेताना शिंकपाक तो भोव चड हुशार आसलो आनी जे कोणाक शिंकपाक जोड लागता तांकां तो आदार दितालो. आनी सदांच आपलें मागणें सोडिनासलो. इस्कॉलाक वेता आसतना रोजराचें कोंत हातांत घेवन सदांच तेर्स वेता वयताना तेर्स तो म्हणटालो. भुरग्यांनो, जोसेफ वाझाक ल्हानूच आसतना गरिबांचो मोग आसलो. आनी देखूनच जेन्ना तो वाडलो आनी पाद्री जालो तेन्ना तो कानारा गांवांत आनी हेरूय गांवांनी तशेंच श्रीलंकेन गेलो आनी देवाचें बरें उतर ताणें पोरगोट केलें. ताका जायते कोस्ट भोगले. ताका सुर्यांनी मारूंक पासून सोदतालें पूण तो केन्ना फाटीं रावंक ना. ताका जेलींत पासून घातलो पूण देवाचो बरो भावर ताणें सदांच फुडें व्हेलो. जायते कोस्ट ताचेर आयले. भुरग्यांनो, जोसेफ वाझ जेन्ना आपलो मिशनरी वावर कोत्ताना फकत एक पाद्री कसो न्हय, पूण ताणें जाय तो गरिबाचो बेस घेवन, जावं ते पोदराचो निस्तेकाराचो असलो बेस घेवन तो लोकां सांगाता गेलो आनी देवाचें उतर ताणें पोरगोट केलें. हे भाशेन तो लोकांचो भावार्थ एके भाशेन थीर करूंक पावलो. जोसेफ वाझ सदांच दुस्मानाचो मोग करतालो. जेन्ना ताका बोनकोणीन घातलो ताका पासून ताणें मोगान भोगशिलो. आनी जेन्ना तो श्रीलंकेन गेलो तेन्ना थंयचो लोक जाय तो आचार वो सुपरस्टिशन मानतालो आनी दुसऱ्या देवाक भेटूंक वयतालो. त्या सगळ्या लोकांक तो शिटकायता आनी सांगता, आमी एकाच देवाक दिनवासूंक जाय आनी मान दिवंक जाय म्हूण. मोगाच्या भुरग्यांनो, सांत जोसेफ वाझ संवसारांत आसतना जायत्यो मिलाग्र्यो तेणें केल्यो देवाच्या नांवान. आनी मेल्या उपरांत पासून जायत्यो मिलाग्री आमी पळयल्यात. तुमच्या मुखार हांव दोन दवरतां. जेन्ना तो गांवांत आसलो श्रीलंकान, एका गांवांत पावस नासलो आनी लोक तशेंच जनवरां व्हडवडेन मोत्तालीं. आनी ताकाच लागून तो मागणें करता लोकांच्या संगताक येवन. आनी जेन्ना ते मागणें करता तेन्ना न्हू, मागणें केल्या उपरांत इतलो पावस सोडटा लोक सगळो खुशाल जाता. तशेंच म्हणलोलें आसा, ताका जनवरां पासून आयकतालीं. तांच्या एका गांवांत सदांच एलिफंट येवन ताका डिस्टर्ब करतालीं. जेन्ना ताणें मागणें केलें तेन्ना ही एलिफंट तेन्ना सावन येवपाचें बंद जालें आनी थंय शांत वातावरण जालें. सांत जोसेफ वाझान आपलो मोलादीक वावर श्रीलंकेन केलो. आपल्याच्या जिवाची ताणें तितली पर्वा करूंक ना. जेवण पासून तो उणें जेयतालो आनी ताका पयशांची बी आशा नासली. आपल्या लागीं पयशे आसल्यार तो लोकांक आनी गोरजेवंतांक भोव करून गरिबांक तो दितालो. 16 जानेवारी 1711 ह्या वर्साक ताणें संवसारांत आदेश केलो. 2015
14 जानेवारी ताका सांतांचो मान फावो जालो श्रीलंकन गांवांत।